Like, subscribe, and get notified. Hello, I'm Festacar Marius Fernandez. We are in the month of February 2024, and Goa is abuzz with cultural activities. In Salsette, we have Kel Teatro. In Panjim and the cities, we have Carnival. And in Divar, the village that I come from, we have something called Potakar. Goa's festival and customs often reflect our rich cultural tapestry and communal spirit of the people. Celebrations like Carnival, Shigmo, and other various festivities bring our communities together in a sense of unity. However, social dynamics can be complex, and while our diverse traditions contribute to the shared unity, the overall unity and togetherness vary amongst individuals and communities. It is therefore essential to recognize factors like globalization, modernization, and we have to strive hard to keep to our roots. Our forefathers started this amazing traditions of ours, and we showcase Goa to the world. Thank you. नमस्कार, हांव विठ्ठल शेळके. तुम्ही जाणा आसतलेच की आमच्या गोमंत भुमीचेर जवळजवळ 450 वर्सां पोर्तुगीजांनी आपली सत्ता जी आसा ती हांगासर स्थापन केल्ली आणि 450 वर्सां उपरांत जेन्ना गोंय मुक्त जालें त्या अर्थान खऱ्या अर्थान गोंयान एक वेगळ्या प्रकारचे वैभव आमकां दिसलें. थंय सामाजीक सलो खूब पळोवपाक मेळ्ळो. वेगवेगळ्या जाती धर्माचे लोक एकठांय एकत्रायन एक चारान रावपाची दृश्य आमकां वेगवेगळी पळोवपाक मेळटली. तेतूंत कांय उदाहरणां दिवपाची जाल्यार पर्या हांगासर जावपी जी घोडेमोडणी आसा ती घोडेमोडणी सांखळेच्या पिराक वचून मेळटा त्या वेळाचेर हांगासर हिंदू आणि मुस्लीम धर्मियांचे सामंजस्य किंवा एकता आमकां दिश्टी पडटा. तशाच प्रकारची जी हांगासर सुर्ला हांगासर तारीर आमकां शिगमोत्सवाच्या काळान एकी लोकांची पळोवपाक मेळटा, हिंदू आणि मुस्लीम लोकांची. तसेच असंख्य ज्यो चर्चीस आसा त्या चर्चीसांनी आमकां हिंदू लोक वयताना दिश्टी पडटा. सो अशा प्रकारचे जे सामंजस्य आसा, एक सांस्कृतीक एकी आसा ती आमच्या गोंयान आमकां पळोवपाक मेळटा. पूण आयच्या घडयेक जर पळोवपाक गेले जाल्यार काही लोक जे आसा जे एस्पेशली जे भायल्यान येयल्या, भायल्या राज्यांतल्यान येयल्या, तर ते अशांतता निर्माण करपाचो प्रयत्न करीत आसा. वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान एकामेका विशयीचो द्वेष पसरपाचो प्रयत्न चालू आसा. आणि म्हाका दिसता की आमच्या गोमंतकीय तरणाट्यान असल्या गोश्टी कडेन बळी न पडटा आमी जे सांस्कृतीक वैभव आमचे टिकोवन दवरपा खातीर एकीन रावप गरजेचें आसा. आमचे एकचाराची जी जीण आसा ती एकचाराची जीण आमी सदैव आमच्या वांगडी आनी सोबतीन एकठांय घेवन आमी फुडें वचपाक जाय. मागीर ते क्रिश्चन भाव आसतले, मुस्लीम भाव आसतले, हिंदू भाव आसतले, वेगवेगळ्या जाती धर्माचे लोक आसतले, हे सगळे एकचाराचो जो उत्सव आसा हो उत्सव आमी केन्नाच कोणा कडल्यान हाडून दिवपाचो न्ही. जाल्यार आमचे सगळ्यांचे जे सामंजस्यत्व आसा, युनिटी जाका आमी म्हणटा, तर ती तिगोवन दवरपा खातीर म्हाका दिसता हांव आमच्या गोमंतकीय सगळ्या तरणाट्यांक आव्हान करूंक इच्छिता की तुमी सगळे आमी एक जावया आणि आमचो हो जो सलोखा आसा, बंधू भावाचो जे प्रेम आसा ते आमी सदांच टिकोवन दवरुया. धन्यवाद. दर गोंयकार आपल्या संस्कृतीक, आपल्या दायजाक एक व्हड समजता आनीक हितूंतल्यानच फाटलीं शेकड्यांनी वर्सां हें चलत येयलां. एक आज आमकां पळोवपाक मेळटा की सावंड पोल्युशन हो सावंड पोल्युशन कित्याक लागून जाला. पयलीं गांवांनी जी नाटकां जात्रा जाताली, ह्या नाटकांक जो सावंड वापरताले तो लिमिटेड सावंड आसतालो. रातचें नाटक 10 वरांचेर कॉमेस जातालें, पावणी जाली नाटक कॉमेस जातालें आनी तें मागीर काबार जायसर ती 2-3 वरां तें काबार जायसर तें चलतालें. दुसरें, गोंयांक कितलींशीं शेकड्यांनी देवळां आहात. ह्या देवळा कडेन भजन जातालें आनी आजूय जाता, पूण तें रातच्या 10 कॉमेस जाता. तेका लिमिटेड सावंड आसता. तें सावंड पोल्युशन जावपाचो प्रश्नूच येना, कारण दर एक मनीस तेज्या तकलेंत ही जात्रा जावपाची आसा आनीक हो मायंड सेटअप तेंच्या तकलेंत आसता की हें हे भाशेन जातलें. सो कोणाची कंप्लेन आसनासली. पूण आयज आमी पळोवपाक गेले जाल्यार आमचें जें ट्रेडिशन आसा तें खंय तरी माड्डिलें काय चिड्डिलें म्हणटात ते भाशेन म्हणूं येता. कारण आमचो जो गोंयचो सरकार आसा तेणें आमची संस्कृती वाडोवपाची आनी चडोवपाची, आमचें आदलें दायज, आमचे जे खेळ, आमच्यो आदी सुवारे जाताल्यो
त्यो मुखार व्हरपाच्यो सोडून आमकां भलतेंच आमच्या तकलेर हाडटात. ते पयलीं खेळांचेर आमी नदर मारता आसतना कार्नवालाक जे खेळ जाताले, ह्या खेळांक पोल्युशन बोर्डाचें पर्मिशन लागता. हे खेळ रातभर चलताले आनीक हें शेकड्यांनी वर्सां पयलींचें ट्रेडिशन, हें कालचें आनी आयचें न्हू. आनीक आतां तूं 3 दिसांचे खेळ करपाक म्हणजे दर दिसाक 5,000 कोंतान पोल्युशन बोर्डाक दिवपाक जाय. हें आमचेर हें कित्याक थापता हें समजना. दुसरे सायडीच्यान आमची नवरात्रां जातालीं तीं तशींच लेट स्टार्ट जातालीं, लेट काबार जातालीं. आनी आतां आमकां पळोवपाक मेळ्ळ्या एक वेगळी संस्कृती आमचेर हाडून थापल्या. ती म्हळ्यार ते दांडिया. ही दांडिया आमची गोंयकारांची संस्कृती काय? हो एक व्हडलो प्रस्न. आनीक ही संस्कृती प्रोमोट करपाक आमचे जे पॉलिटिशियन आसा ते दांडिया नाचतना दिश्टी पडटा. म्हणजे ते आपण नाचता आनी ती प्रोमोट करता. गोंयकारांक ह्या संस्कृती कडेन ओडून हाडटा. हें कितें चल्लां हो एक मोठो प्रस्न. आमचें आदीं जें कितें जातालें तें आमच्या फुडल्या पिळगेक तें पळोवंक मेळटलें काय तें इतल्याचेरूच काबार. Like, subscribe, and get notified.